मोशा मोगाच्या बाबां भयणीनो, जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाच्या काळान आमी आसा आनी ह्या दिसांनी पवित्र सोबेचो सेवाधर्म आमकां जेजूच्या शिसांक पुनर्जिवंत जाल्ल्या जेजूचो अणभव अदीक खोलायेन करूं आनी आमी ताचे पुनर्जिवंत जाल्ल्या जेजूचे गोवाय कशें जियोंक आमचो आवंडो थिरावंक ह्या दिसांनी देवाच्या उतराचीं वाचपां आमकां आमंत्रण करता. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी सुरवातेकूच आयकलां कोण भाशेन ते दोग शीस जे निराशीपणान एमाउसाची वाट टांगताले, जेजू तांकां मेळूंक येता, तांकां सांगात करता, तांचें आयकता, तांचे दुखी हुस्के समजून घेता, उपरांत आपल्या उतराचो प्रकाश तांचेर फांकयता आनी शेकी जेवणा मेजार आसतना उंडो मोडून तांकां आपलो खासगी अणभव दिता. आनी हो जेजूचो अणभव, जिवंत जेजूचो अणभव केल्या उपरांत तांचें जिवीत सारकेंच बदलता. ते बोळान भरतात. दे आर एम्पावर्ड. रात म्हूण पळयनासतना, जेरुजाल्याक वचपाची वाट लांब म्हूण पळयनासतना धांवीत आमी वेतात कितें करूंक, जिवंत जेजूचो अणभव दुसऱ्यांक दिवं. आनी जेन्ना ते जेरुजाल्याक पावतात, जेजूचे दुसरे शीस तांकां मेळटात. ते खुशालकायेन सांगतात, आमी जेजूक पळयला आनी सिमोन जेजू मेळूंक आयला. जेजूचो अणभव ते एकामेकाक दितात. आनी ते आपणा मदें उलयता आसतना, आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलां, दारां धांपलेलीं आसतना जेजू तांचे मदें उबो जाता आनी तांकां म्हणटा, शांती तुमकां. आनी ते भियेतात, तो भूत म्हूण समजतात आनी आपूण खरें जिवंत जाला म्हूण दाखोवंक जेजू तांचे लागीं विचारता, तुमचे लागीं कितें खावंक आसा? आनी ते ताका थोडें भाजलेलें नुस्तें दितात आनी तो तें खाता. आनी तें केल्या उपरांत पवित्र पुस्तक आपणा वयर सुरवंडारा वयर कितें सांगता तें तांकां नव्यान उगडास करता. मनशाच्या पुताक जिवेशी मारूंक जाय, तो खुर्सार मरूंक जाय आनी उपरांत तो पुनर्जिवंत जातोच ताच्या नांवान जिवीत बदलप आनी पातकांचें बोगसणें परगटूंक जाय. आनी जेजू आपल्या शिसांक सांगता, तुमी हाचे गोवाय, यू आर टू बी माय विटनेसीस. ही आमची जबाबदारी. जेजूचे गोवाय कशें जियो. आनी कोण भाशेन पेद्रोन आपणाची जबाबदारी चलयली ती आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां. पेद्रू ओस्कोत आसलेलो, कोश्टांच्या वेळार असोकतायेन सोकळा पडलो, जेजूक नाकारलो, पूण जिवंत जाल्या उपरांत जेजू ताका आपलो खासगी अणभव दिता. आपणाचो मोग करता काय म्हूण ताका आमी जातांक सांगा, म्हज्या शेळयांक राख, म्हज्या शेळयांचो सांबाळ कर. आनी आमी जाणो, पेद्रू आनी जुवांव देव मंदिरान वेतना तो ल्हानगो मनीस भीक मागतना ताका मेळटा. आनी पेद्रू जाणें आतां जेजूचो अणभव केलोलो, पवित्र आत्मो घेतलोलो, तो त्या ल्हानग्याक सांगता, भांगार रुपें तुका दिवंक आमचे लागीं घडना, पूण आमचे लागीं एक वस्त आसा, जेजूच्या नांवान तुका सांगता, उठ. आनी तो ताच्या हाताक धरता आनी उबो करता. आनी तोय आपली भावार्थाची यात्रा करून तांचे बरोबर देव मंदिरान वेता, देवाक वाखाणटा. आनी देखून सगलो लोक पेद्रू फाटल्यान येतात. आनी पेद्रू त्या लोकांक सांगता, तुमी आमकां कित्याक पळयतात? आमी ह्या ल्हानग्याक बरो करूंक ना, जेजूच्या नांवान आमी ताका, जेजून ताका बरो केलो. ह्या जेजूक तुमी खुर्सार मारलेलो, आब्रामाचो इजाकाचो तो देव आसलो, पूण देवान ताका पुनर्जिवंत केलो आनी आमी ताच्या पुनर्जिवंतपणाचे गोवाय. वी आर विटनेसीस ऑफ द रिजन लॉर्ड. बाबा भयणीनो, आयज आमी व्हडा मोगान फ्रांसिस्क आमच्या पाप साहेबा खातीर देवाक दिन वासूं, ताचे खातीर मागोवंक आमी हांगासर एकठांय जाल्या. फ्रांसिस्क आमचो पाप साहेब जिवंत जेजूचो खुशाल बरीत गोवाय आनी बऱ्या गोवळ्याचो परजोळीत रूपकार कसो जियेलो. पोप फ्रांसीस लिव्ड एज ए जॉयफूल विटनेस ऑफ द रिजन लॉर्ड and as a shining image of the good shepherd. जेजू भाशेन फ्रांसीस पाप साहेब पयले सुवातेर देवाचो मनीस आसलो. He was a man of God. ताच्या जिविताची पाळां
जेजू सोबें खोल रिगलेलें आसलें. ही वॉज अ मॅन ऑफ गॉड, डीपली रुटेड इन जीसस. जे ताचे सांगाता सांत मार्ता घरांत जियेताले ते अशे गोवायकी दितात कोण भाशेन पाप साहेब, फ्रांसीस पाप साहेब सकाळीं फुडें उठून पुरोम संस्कारा मुखार मागणें करून जायतो वेळ सारतालो. वरांची वरां सकाळीं फुडें जेजुट्ट्यार उठून मागणें करतालो. आनी देखूनच जेन्ना ताका पाप साहेब कसो विंचून काडलो आनी तो भायर आयलो, ताणें ल्हानविकायेन आपली मान बागावून लोकांक सांगलें, म्हजे खातीर मागात, म्हाका तुमचो आशिर्वाद दियात, प्लीज प्रे फॉर मी, गीव मी युअर ब्लेसिंग. आनी कोणूय ताचे शीन गेलो जाल्यार म्हाकाय जायते फावटी ताका मेळूंक सयक मेळ्ळो. ताचीं उतरां सदांच ही आसलेलीं, प्लीज प्रे फॉर मी, म्हजे पासत मागणें कर. देवाचो मनीस तो आसलेलो. आनी देखूनच एक फावटी खंय, कित्याक तो लोकां मदें भोंवतालो म्हूण ताका एका कार्दियालान सांगलें खंय, होली फादर, यू मस्ट बी केअरफूल अबावट युअर सेक्युरिटी. आनी पाप साहेबान सांगलें खंय, आय एम नॉट वरीड अबावट दॅट, तें देव पळयतलो, गॉड वील टेक केअर ऑफ मी. आय एम नॉट वरीड अबावट माय पर्सनल सेक्युरिटी, गॉड वील टेक केअर ऑफ मी. आतां तो हॉस्पिटलांतलो भायर सरतोच ज्या कार्दियालाक तो मेवलो, तो कार्दियाल म्हाका अशें सांगतालो, जेन्ना त्या कार्दियालाक ताणें सांगलें खंय, हांव तयार आसा, देवाक जाय तेन्ना ताचे सरशीं वचूंक हांव तयार आसा, आय एम रेडी टू गो टू गॉड वेन एवर ही कॉल्स मी. तो देवाचो मनीस आसलो, देवाच्या एकचारान जियेलो, जेजूक चिकटून रावलो. आनी देखून ताणें आपल्या जिविताची पर्वा केली ना, काळजीदारपणान जियेलो आनी मोगान बापा सरशीं परत गेलो. आमकांय आमी देवाची मनशां कशीं जियोंक, आमच्या जिविताचीं पाळां खोल खोल जेजू सोबें, पुनर्जिवंत जाल्ल्या जेजू सोबें रिगोवंक पाप साहेबाचें जिवीत आमकां स्फूर्ती दिता. पूण तो देवाचो मनीस आसलो देखून ताच्या जिविताचो दुसरो मुखेल बाजू, another important dimension, तो दुसऱ्यांचो मनीस आसलो. ही वॉज अ मॅन फॉर अदर्स. जेजू भाशेन ताचें जिवीत, आख्खें जिवीत मोगान केल्लें अप डावन जावन आसा. The life of Pope Francis is a perfect self-gift of love. आनी थोड्योच चिंता हांव तुमच्या दोळ्या मुखार ताच्याच दाखल्यांचेर आटापलेल्यो. तो पाप साहेब जातोच रोखडीच ताणें एक अपोस्टोलीक शिडकावणी, अपोस्टोलीक एक्झोटेशन, एवांजेली गावदियूम, शुभ वर्तमानाची खुशालकाय. आनी ह्या शिडकावणे उदेशी थ्रू दीस अपोस्टोलीक एक्झोटेशन पवित्र सोबे वयर आपलो दिश्टावो तो उगडापो करता. ही brings out his vision of the church as a missionary church, a church that goes out, a church that gets soiled, with dirty hands to serve those on the peripheries. आनी हे पाप साहेबान नोयच उतरांनी केलें, आपल्या जिवितान दाखयलें. He was a witness of the joy of the gospel. पाप साहेबाक खासगी पळोवंक म्हाका जाय ते सोयेक मेळ. आनी हांव जाणा जायते फावटी तो कश्ट वतालो, ताका उबो रावंक कुस्तार जातलें, पूण ताच्या तोंडाचेर सदांच आंसो आसलो. He was a joyful person. I never saw him without a beaming smile on his face. ताणें आपल्या जिवितांतल्यान शुभ वर्तमानाची खुशालकाय परगटली. ल्हानविकायेन जियेलो, सादेपणान जियेलो. म्हाका 2-3 परिशदींक वांटो घेवंक सयक मेळ्ळो. सुरवातेक तो एकदम बरे भलायकेन आसलो तेन्ना आपल्या घरांतल्यान सिनोदाच्या परिशदाच्या वासऱ्यान चलून येतालो, केन्नाच मोटरान येनासलो. पावस पडलो जाल्यार सोत्री घेवन येतालो. ल्हानविकायेन जियेलो. बायलो गोणगोण, बायली पदवी सगळी सोडून दिली, साद्या घरान जियेलो. सादो मनीस, सगळ्या दुसऱ्यांक मेळूंक तयार आसलो, अवेलेबल. जेन्ना आमी बिस्पांची आदली मिना विजिटाक गेल्ल्या आनी आमी सगळे ताका मेळपाचे आसल्या, आमी त्या ओसऱ्यान पावचे आदीं तो थंय आसलो, दारार उबो आसलो, आमकां येवकार दिवंक, टू वेलकम अस. ही वॉज ऑलवेज अवेलेबल.
And while being available to everybody, he had a special attention to the old, to the disabled, to the children. तो लोकांमध्ये उरपोजीमध्ये असलो पर्यंत कोण पिडेस्त आसा, कोण जखमी जाला, कोण अपांगूळ आसा, कोण गरीब आसा, ताची नदर तांचेर आसलेली. ताचें जिवीत ल्हानविकायेन, सादेपणान, खुशालकायेन सारलेलें जिवीत आसलें. उपरांत ताणें दुसरी एन्सिक्लिकल चीट फ्रातेल्ली तुती ही पोरगोटली. आनी हातूंतल्यान पवित्र सोबेन आमचें मन कसलें जावंक जाय, कोण भाशेन पवित्र सोबा, दोयाळ सोबा जावंक जाय. द चर्च मस्ट बी मर्सिफूल. आनी हाकाच लागून ताणें काकळुतीचें उत्सवी कोरोस पोरगोटलें. In 2016 he announced the year of mercy. आनी थंय तो म्हणटा देवाचें नांव म्हळ्यार काकळूत दोया जावन आसा. द नेम ऑफ गॉड इज मर्सी. आनी देखून म्हणटा पवित्र सोबेचें मुखामोळ, पवित्र सोबेच्या फुडारीपणाची वागणूक काकळुतीची, दोयेची जावंक जाय, दुसऱ्यांचेर फॉर्मोणां मारिना जावं. आनी देखून तो म्हणटालो द चर्च is not called to be a museum of saints. It is called to be a failed hospital for sinners. आनी देखून तो सोगतांक, पातक्यांक, दोया दाखोवंक ताचो हुस्को आसलो. आनी हाकाच लागून सुमार 3 वर्सां आदीं परिशोधीक सभा आमी बांदूंक ताणें आमकां उलो मारलो. वी स्टार्टड दीस सिनडल जर्नी. आनी ताका जाय आसलें पवित्र सोबेन सगळ्या वांगड्यांनी, फुडाऱ्यांनी एकामेकाक आयकूंक, टू लिसन, एकामेका सांगता भाव भयणां कशीं आमचो प्रवास करूंक, समाजाचे देगेक जे येतात तांकां वेंगोवंक. ही ड्रेम्ड ऑफ एन इन्क्लुसीव चर्च, ऑल एम्ब्रेसींग चर्च where everyone is respected. खरीत भाशेन लौकिकां सोबें, ओस्तोऱ्यां सोबें ताणें हुस्को दाखयलो. लौकिकांक, ओस्तोऱ्यांक पवित्र सोबेच्या जिवितान, फुडारीपणान वांटो दिवंक ताचें सोपण आसलें. ताका खरीत भाशेन शांतीचो हुस्को आसलेलो. ही वॉज अ पोप ऑफ पीस. Even before he died, his last message was, I hope, this is my hope, that there will be peace in the world. संवसारान शांती आसतली म्हूण म्हाका बरवासो आसा. He worked for peace. He appealed to the leaders of the world strongly, courageously for peace. He was a man of inter-religious dialogue. दुसऱ्या धर्मांच्या पाटलावदारांकडे संबंद बांदूंक, सुसंवाद करूंक ताका हुस्को आसलो. आनी देखून आबुधाबी वचून थंय ताणें खेरीत दाखलो पोरगोटलो. He signed a special agreement of friendship, an agreement of friendship with the Muslims. Taका husko aslolo. Recently, his last visit was to Indonesia. And there he met followers of all religions, build bridges of friendship. ताचो तिसरो जायते दाखले ताणें पोरगोटले आनी तो म्हळ्यार एन्सिक्लिकल लेटर लावदातो सी. आनी ह्या दाखल्यान पापसाहेब श्रिश्ती सोबें आपलो हुस्को पोरगोटाय. श्रिश्ती म्हळ्यार आमचें समानीय घर जावं कॉमन होम. ते श्रिश्तीचो सांबाळ करूंक सगळ्या मनशांचो, पूण खरीत भाशेन पवित्र सोबेच्या वांगड्यांची जबाबदारी म्हूण ताणें समोयार आनी समोया भायर आमकां हुस्को उलो मारलो. आमचें जिवीत बदलूंक, आमच्या जिविताची वागणूक, आवर लायफ स्टायल बदलूंक ताणें उलो मारलो. ही ऑफन स्पोक अबाउट इकॉलॉजिकल जस्टीस and intergenerational justice. की देवान ही श्रिश्ती एक ठेवो कसो आमच्या हातांनी घाला. आमी ताचो सत्यानाश करूंक न्हय, पूण फुडले पिळगेक ती अदीक बरी करून तांकां दिवंक ही आमची जबाबदारी म्हूण पाप सायबान समोयार आनी समोया भायर आमकां उगडास केला. बाबा भयणीनो, देवानो आमकां देखीवंत, हुस्क्यान बोल्लोलो, दोयाळ, ल्हानवीक, सादो पापसाहेब फावो केलो म्हूण ह्या मिसान देवाक दिन वासवी. देवान ताका सासणाच्या जिविताची मोजोरी सुबामपणी फावो करची म्हूण आमी मागुया. पूण त्याच बरोबर जें दायज ताणें आमकां दवरलां, द लेगसी दॅट ही हॅज लेफ्ट बिहायंड, लेट अस कंटिन्यू इट इन आवर लायफ. खरीत भाशेन पाद्री कडेन उडोवन तो म्हणटालो, आमी मुणयारपण करतना
आमच्या शेळयांचो आमकां वास आसूंक जाय. While we exercise our ministry, we must have the smell of our sheep. ताणें आमकां सोबीत फुडारीपणाची देख दिल्या. ती देख आमच्या जिवितान आमी वेव्हारान घालूंक ताचे भाशेन जेजूच्या एकवटान जियेतले, खुशाल बरीत, ल्हानवीक, सादेपणान आमचें जिवीत जियेतले. पूण खेरीत भाशेन सगल्यांच्या अदीक करून समाजाचे देगेक जियेतल्या आमच्या भावां भयणीचो हुस्को घेवन आमचें जिवीत आमी जियेतले हांव आनी आमचें मुणयारपण आमी चलयतले हांव म्हूण ह्या आयचे समोर म्हणेन आमी देवाक भास दिवया.